शकता हो जर एक पयलीं जर कितें डॉक्युमेंटेशन आशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता आयज परिस्थिती वेगळी आसतली आसली त्यामुळे आमचो समाज वी लॅक इन डॉक्युमेंटेशन वी हॅव बीन ट्रायिंग नाव व्हेरी बेस्ट प्रिवियस टू प्रेझेंटेशन आदरणीय पर्रीकर सरांचे ते आमचे गुरु कितले वर्सां आमी म्हादय आनी ह्या भागांत काम करतात सत्तरी म्हालान तुम्ही खूप बऱ्या तरेन जे मांडलें आणि रोहित म्हजो मित्र ताणें सुद्दां एक स्पेसिफीक टॉपिकाचेर हे केलें म्हजें मातशें वेगळें एंगलांतल्यान प्रेझेंटेशन आसतलें आय विल स्पीकिंग अबाउट द कम्युनिटी एज होल एंड देन द हाव कम्युनिटी इज रिलेटेड विथ जॉग्राफी बिकॉज धनगर समाजाचे एंटायर सेटअप पळयत जाल्यार जॉग्राफिकल नॉलेज सिस्टमा भितरूच आसा सो आय विल बी स्पीकिंग अबाउट आवर कल्चर एंड देन आय विल कम टू द रेफरन्सेस ऑफ टॉपिंग युअर नेम्स एंड लास्ट हांवें एक लिस्ट घातला जी उतरावळाची जी लिस्ट आसा ती लास्ट म्हणजे टॉपिकाचेर घातला हांवें तर हो जो मॅप आसा जो जो 114 वाडे आसा बारीक समाज हो जो जो 20,000 पॉप्युलेशन आसा पण व्हॉट इज इम्पॉर्टंट अर्लियर वी हॅड दी 7 म्हाल्स म्हणजे पेडणे सत्तरी डिचोली हेमाड सांगे फोंडा केपें काणकोणा ह्या भागांत प्रामुख्यान समाज आसलो आनी ताका म्हाल हो शब्द आसलो आनी आमची खुबशीं गितां आसात लग्ना टायमार आसूं किंवा माळ जातना आसूं किंवा फुगडी गितां आसूं प्रत्येक गितान हो सगळो रेफरन्स मेळटा एक हाजें गीत आसा हळदीचें जें गीत आसा थंय हांवें घातलां मुद्दम तें की अशी हळदय मन तूं घालवो वन तूं घालया 7 म्हालाचे मान येवागो 7 म्हालाचे मान म्हणजे हळदीन सुद्दां आसा की हळद लायतना 7 म्हालाचे ते मानकरी आसपाक जाय आणि आमची पहिली जो आमचो कंप्लीट वेगळो सेटअप आसतालो आय बी कमिंग टू जॉग्राफिकल सेटअप ऑल्सो लेटर की आई कशी आनी आगर कशी दोन कॉन्सेप्ट आसले म्हणजे एका म्हालान जर कितें इश्यू जालो जाल्यार आई काशी बसताली आणि थंय जाताली आणि तो जर इश्यू थंय सुटावो जायना जाल्यार आगर काशी बसताली 7 म्हालांची आगर काशी बसताली आणि मागीर थंय तो सुटावो जातालो अशे बरेचशे युनिक अशे ट्रेडिशन आमचे मदीं तेन्ना त्या वेळार आशिल्ले आता सगळ्यात महत्वाचे म्हणजे घर कशें आशिल्लें म्हणजे हांव सुद्दां पयलीं म्हजी सुद्दां खूप आशिल्ली ही जी जाका अशा तरेचे ज्यो कॉपी असतात अशा तरेची हे आमची पहिली हीच घराची स्ट्रक्चर म्हणून जॉग्राफी आणि धनगर समाज कित्याक कनेक्टेड आसा जाल्यार तो जर आमी एक स्केच पळयत जाल्यार सकयलो जो आसा तो एंट्रन्स आनी तो आर्क आसा तो फाटलो पण एंट्रन्साक गोरवां आसताले आनी फाटल्यान मनीस रावताले कित्याक चडशी आमची पयलींची घरांतली दोंगरां आसताली आतां वाघेरी हो जो दोंगर आसा किंवा मोर्लेगड आसा वाघेरी हांगासर खूप वर्सां पयलीं भरपूर धनगर समाज वस्ती आसली जोरे हे जे सगळे सगळे आसा ते वाघेरी पयलीं रावताले म्हजी आजी जी आसा आईची आई ती वाघेरी रावताली आनी तेंचे जवळ जवळ 400-500 म्हशी आशिल्ल्यो भुईपालचे जे सगळे धनगर आसात ते मोर्लेगडाचे किंवा आतां नगोर नावाक सरान बोंदीरचो उल्लेख केलो पर्रीकर सरांनी केलो बोंदीर हांगासर जी वाचोवदार घरां आसात तो म्हजो आजो म्हणजे म्हजो आजो थंयचो म्हजी आई थंयची भलू डोई फडे जवळ जवळ 120 वर्सां पर्यंत तो जगलो आणि तेणे हय भलू डोई फडे तुमकां खबर आसतलो म्हणजे उत्तर फाटी मेळ्ळा सुद्दां तांकां तेंचे सांगपाचें टेक्नीक आनी म्हाजे खोल्यान 2 बायलां 17 भुरगीं ताची म्हणजे म्हजी इतली सगळी फॅमिली आसा सत्तरी अशा तरेचे ते सेटअप आनी बोंदीर हांगासर ते रावताले सो हो जो आसा तो सेटअप आसा जर जॉग्राफिकल नांवां घेयात जाल्यार हे लिस्ट मागीर हांवें केला थंय सगळी थंय धरण आसा ताका आमी मेन जो धरण आसा थंय मागीर तो कोटली बांदतात मागीर ती चूल आसा ही सगळी जी नांवां आसात ती हांवें रेकॉर्ड केली आसा म्हणजे हो जो आसा तो स्ट्रक्चर आसा आमच्या गवळाचो आणि म्हणजे महत्वाचे म्हणजे अशा तरेची घरां आसली ती पयलीं गोरवां कित्याक आनी फाटल्यान मनीस कित्याक कारण ही सगळी घरां जंगलान आसताली चडशी ह्या बाकीच्या समाजा परस भितर आसत 2 रिजन आसले एक म्हणल्यार गोरवांक चरोवपाक एक जागो आसतालो मेळटालो आणि दुसरे महत्वाचे म्हणल्यार टू स्टे अवे फ्रॉम दी अदरवाइज यू नो आय वुड से civilized in a community so just to be a little aside you know they were shy community at that time आणि म्हणून पयली फुडे गोरवां किंवा हो जो आसा सकयल ताका साठ म्हणटा साठ हो तो गोरवांचो बोकडांचो साठ आणि ताका ते आता ऑफकोर्स ती हे बांदला ताका जी माट्टे जी सुपारी झाड आसा तेजे आसा पण पयली आसता ती वेगळी जी करांडो किंवा आनी वेगळी झाडां जंगलात मेळटात त्या झाडाची पासून हांव साठ करताले आणि थंय सुद्दां ते खूब पळय जाल्यार सायडीन भिंत आसली ती भिंत आसली ती मातयेची नासताली ती झाडांचे ते पोडे बांदून भिंत करताले आणि सगळ्यांत एक महत्वाची स्कील जी अंडर युटिलायज किंवा अंडर रेटेड आसा ती कॉग्निटिव्ह मॅपिंग आसा आमच्या समाजाची चडशे जे घाट मार्ग आसा तो धनगर समाजान खंय ना खंय उल्लेख मेळटा आता म्हजो आजो जेन्ना बोंदीर वयतालो तेन्ना म्हाका सदांच भरपूर काणयो सांगतालो तेन्ना म्हाका दोतोरान सांगलें
की तू ह्या विषयाचेर उलोवपाक जाय. म्हाका म्हणजे सगळ्यो तेन्नाच्यो काणयो उगडास आयल्यो आनी आय वॉज अंडर इम्प्रेशन त्यो काणयो न्हू कोण आयकतलो काय म्हणून. पण जेन्ना आत्तां हांव ह्या संशोधनाच्या वेळार when I started referring to United Nations Economic and Social Council, and then when I went deeper into United Nations group for experts on geographical names, I got to know and I realized this can be authentic. There is a provision for oral information given by elders, so it can also be authentic. It is not just stories and the cameos जशे आमी म्हणटात. सो म्हाका ज्यो म्हजो आजो तेन्ना खबरी सांगतालो किंवा आई सांगताली ते सगळे म्हाका उगडास येवपाक लागले. जे घाट मार्ग आसात, फॉर एग्जाम्पल आमकां खुबशे जाणांक राणीची पाज हो खूब दोतोराक खबर आसा, डॉक्टर मनोज बोरकर हांगा आसात, भयंकर अभ्यास आसा पोलीस राणीची पाज हो